एकल्या मनशाक एटॅक केलो खंय ते वाळपय एरियान. पयर तुमी आमी हेजें तालगांवार एरियान लेपडाचे उलयले, पूण काल एक फॉरेस्ट एरियान एका मनशाक एटॅक केलो, खूब ताका इंजर्ड बा केलो. तेचेर आतां तें कितें आसा ती जनावरां खंय भोंवूंक शकता. आतां आमकां ते दिसता, पयलीं ते दिसनाशिल्लें. आयज ती सगळे कडेन भोंवता. तांकां आतां ते जर चड मनशाचें हें येयलां, मनीसपणाचें हें येयलें, कितें तें म्हणटा माणसाळी माणसाचें अशें मनशाचें हें येता तांकां चड लागीं पावपाक लागल्या ते आतां मनशांक. म्हणजे ती इतली आमची जनावरां आमची लागीं येयल्या आनी आमकां हें कशें फ्रेंडली कशें दिसता आमकां आनी तांकां दिसता आमी फ्रेंडली म्हणून. ओके. हय. सो पूण तुका दिसता की आमी लोकांनी तेंची टॅरिटरी जागा तेंच्या जाग्यांनी पावल्या म्हणून लोक आतां ताका तशें लागून. हांव म्हणूंक शकना की आमची फॉरेस्ट आहा तशें आसा, आं जंगल सगळें आसा, फॉरेस्ट आसा, सगळी जागा तशी आहा. पूण येयले ते एक तांकां आतां चडशें हें येयलां, क्रिएशन हें चड जाल्लें आसा. मनशाचो मोग. ना तें जालें मनशाचें मूत जालें आनी ते प्लस तेंचें क्रिएशन वाडलां. सगळीं जनावरां वाडल्या, रानकुवर वाडल्या, आनी कितें वाडलें सगळे तरेचें. ताका लागून तो हितून येता, हय. मनशाच्या हितून येता. ना ताका पण मनीस आमचे गोंयचे लोक कोणा जनावरां तशें हें करिना. पयलींचे दीस ना, आयज सगळे बरे तरेन वागता आनी आमची फॉरेस्ट मिनिस्टर ताका बरें पळयता. आमची स्थिती हें आसा फॉरेस्ट हें आहा ते आमचे चॅरपर्सन, तिवूय बरें तांकां हें करता. म्हणजे तेंचें हें ना, म्हणजे बरें तरेन सगळे जनावरांक आमी ट्रीट करता.